की आमीच ही प्रतिमा करून दवरल्या न्ही. एक जो मनीस तुका विमानांतल्यान देंवता ताका भायर सरतकीर पयलीं कितें दिश्टी पडटा, ताका दिश्टी पडटात कॅसिनो. तो बाई थंयच्यान उठ्ठा कसिनोक वता, थंयच्यान मागीर तो समजा बीच बेल्टाक गेलो, थंय ताका येता नाक्याचेर कोण तरी विचारता ड्रग्स जाय का म्हणून. थंयच्यान तो आनी मुखार गेलो, थंय ताका येवन कोण तरी तुगे फोटो दाखोवपाक लागता तुगेले प्रॉस्टिट्युशना खातीर. थंयच्यान तो मुखार गेलो, थंय कोण येता आनी थंय बिचाचेर तुगेले तागे तकली खावपाक लागता. सो जेन्ना अशी तकली खावपाक लागता पळय, बरे ट्युरिस्ट येवपाचे बंद जातले आनी जांकां तुगे हेंच करपाक जाय ते येतले. सो तांकां ही तुगेली इरिटेशन दिसची ना, सर्वीस दिसतली. तसली परिस्थिती आमगे जाल्यार दिसून तुका सारकें प्रमाण हांव पूर्ण सहमत आसा किशोरा कडेन. आनी म्हाजे जे पयलींच्या हातून हांवें जी विधान केल्ली की आमचे गोंयकार बिझनसान आसतात, बऱ्या बऱ्या बिझनसान आसात, पूण हे जे बिझनस ते तुमी सांगतात, हे जे नका त्यो बेकायदा गजाली पुरवपाचे जे बिझनस सांगता, हेतून आमचे गोंयकार आसा अशें म्हाका दिसना. म्हणजे मसाज पार्लराच्या नांवा सकयल सुद्दां पणजे भोंवतणी कितें चल्लां पळय, हें हांवें सांगपाची पणजेकारांक गरज ना. इतली भयानक परिस्थिती आसा. हे सगळे धंदे कोणा हातीन आसा, हे गोंयकाराच्या हातीन ना. हे सगळे भायले आसात. ह्या सगळ्या गजालींचे हप्ते ठरलेले आसात आनी तातूंतल्यान एक त्याच्यार येता ही लुटीची दुकानां बरोवन दवरला हांवें. ही लुटीची दुकानां सगळ्यांनी ओपन केल्ली आसा. सगळ्यांक पयसो करपाचो आसा, कोणाक गोंयचें पडलें ना. हे अत्यंत वायट दिसता हे सांगपाक. ही सिच्युएशन पळयल्या उपरांत की आयकल्यारूच कळटा की खंयच्या खंयच्या लोकां मेरेन हे सिंडिकेट आहा ती पयशांची. हे आयकून वायट दिसता. इतली भयानक परिस्थिती आसा. आनी हे जे नाक्या नाक्यार जे गोश्टी विकपाची चल्ला, हेतून गोंयकार आमचो म्हाका दिसता सामको कमी मेळटलो सोदल्यार सुद्दां. हे सगळे बिझनेस हे भायल्या लोकांच्या हातीन गेल्ले आसा आनी त्या लोकांनी हांगा एक चेन उबी केल्या वेगवेगळ्या धंद्यांची. हे ना हे जाय ते जाय, म्हणजे तांकां खबर आसा की एका सिंगल टुरिस्टांक कितें कितें गरजेचें आसा पळय, तेजी एक चेन तयार केल्ली आसा. एक आसा की गोंयकारांनी तूं म्हणटा की गोंयकार हातूंत भितर खूब कमी आसा. ओके, आसतलें म्हटलें, कमी आसतलें. हय, कमी आसतलें. हांव इतकें जाणा न्ही. म्हाजे सोर्सेस धरून चलया की गोंयकार हातूंत भितर खूब कमी आहा. पण हाजूर तर आपले दोळे मुखार जे चलता ते गोंयकार टॉलरेट करता न्ही. तेंच चल्लां ते जाता. सो मुगेले सिटीक येवन कोणें जर असली नाटकां केली आनी जाल्यार ते म्हाका परवडटा. हांव ना तातूंत भितर, पूण म्हाका कोता येता. दुर्दैवाची गजाल की आमी गोंयकारांची आमची परिस्थिती, आमकां जर पयसो मेळत न्हू जाल्यार आमी सगळ्या गोश्टीं कडेन दोळे बंद करपाक तयार जाल्यार हें दुर्दैव आमचें. म्हणजे बाबा ह्या गजाली खातीर म्हाजें गोंय बदनाम जाता, आमचे गांव बदनाम जातात, आमचे लोक बदनाम जातात. हेचें कोणाक कांयच पडलेलें ना. आतां तूं पांडुरंगान सांगल्या तशी एक चेन जाल्या, पूण ती चेन कशी जाल्या? भाड्याक रावपी घरां कोणाची? आमची गोंयकारांची. जी हॉटेलां चलतात ती हॉटेलां रेंटाक कोणी दिल्या? आमी दिल्या. सो इनडायरेक्टली आमकां पयसो मेळटा. तेंच्या कृतीचेर जरी त्या बिझनसासून जरी ना मेळ्ळो जाल्यार तो बिझनस कितेंय करूं रावता म्हाज्या रुमान किंवा म्हाज्या हॉटेलांत. सो हें आमकां गोंयकारांक ना. बरोबर. Joy, don't you agree? Because we have become indifferent. Okay, there might be some elements who are involved directly or indirectly in such kind of illicit activities, but the large part of population has become indifferent. We can see it in front of our eyes and we say chalta hai. Pramod, it's not like that. I feel that इतले प्रमाणात हें जालां आतां पांडुन सांगलां तशें सिंडिकेट जालें आनी हें जें तुवें सगळें एक्सप्लेन केलां तें people have resigned to that fate. People have just resigned. हे कांयच जावंक शकत ना. ताका अशें दिसलां की आमी आतां इतले बोड मारून हो कितें करून कितें करतले. एक तुवें तर कितें तर करेक्शन करून गेल्यार दुसरें उलटें जाता. सो people have just taken it in their stride. आनी आतां पळय एक असो एक हें जालो थिंगा अंजुना जालो, सगळ्याच उचावण जाल्या. असली थोडा मोठ झगडी सगळी चालूच आसता. ती आतां इतली भयंकर जायना पूण बारीक मोठी जाता. So people have become immune to it. People have taken it in their stride, and life goes on. I mean, and it's very sad. सरेंडर केला पळय पणजेची सिच्युएशन पळयल्यारूच कळटा. गाडी सुद्दां काडूंक मेळना थंयसर. कोण काय उलयना ह्या विशयाचेर. करेक्ट. आमकां कोणूय दादागिरी सांगता गोंयकारांक मातशीच गाडी अशी काडलेल्या किधर जा रे क्या कर रे आंगार येतात. कोण काय उलयना पणजेकार. हे पळयल्यारूच कळटा की आमी सरेंडर जाल्या. आणि म्हणजे भयानक परिस्थिती निर्माण झालेली आहे. जेन्ना मनीस सरेंडर करता हे परिस्थिती कडेन की कांयच जावपाक शकना म्हणून त्याच्या सारकें दुःखदायक आणि त्याच्या सारकें भयानक म्हणटा ते गजाल ना. And on that I want to very quickly all of you react and then we'll conclude. Surrender was शब्द खरो. Have we not become probably, Joel, willing participants in this? कारण आज जेन्ना कसिनोचो प्रश्न येता तेन्ना आमचे कितलेशेच गोंयकार म्हाका सांगता शी कांय म्हणनाका आमगे सगळ्यांचो बिझनेस कसिनोचेर चलता म्हणून पणजे आज.
तूं जेन्ना बीच बेल्टा भितर वता आनी जर हे विचारता आमचेच गोंयकार काय म्हणनाका आमचे सद्या येवं रे ते आयले म्हूण कितें जाता आमगे बिझनेस तांचेरूच चलता. Partly you are right, Pramod. See, Have you not become willing participants? Is it really a surrender? Not entirely. If you see the entire This is Goa, certainly not unwilling participation. see, for the common man, for the common citizen, how much? Yeah, I am one common citizen. Common citizen will not be interested in going to the casino. तो आपका casinoचे सारको वेरूच आसतलो. हय. Okay, so he will not be going for these parties. He is not going to the beach. He is not going to this massage parlor. So he is resigned to his fate. तो म्हणटालो हे कांयच सारकें जावचें ना. Consider the other section, other side. There are people who will really want casinos. For the economy, yes, casinos will be required because they contribute significantly. Crores of rupees they are, giving to the treasury. Casinos at least is it is structurally it is in the legitimate system. Yeah. I am talking about the illegitimate one. Yeah. Where Pandurang said that the evil economy Kishore mentioned that your shadow economy is twice big than your legitimate economy. But for that, there Goan will be a taker there also. He will accept that also. A certain section of No, but Kishore तुका दिसना willing participant जाला म्हण आमी विलिंग पार्टिसिपंट आमी जाल्या कित्याक प्रमोद तेचेर आमकां विचार करचो पडटलो. कारण आमी उलोवन जालें, एक्ट करून जालें, आंदोलन करून जालें, झगडोन जालें, कंप्लेनी करून जाल्यो, RTI घालून इन्फॉर्मेशन करून जालें. जेन्ना सगळ्यो गजाली करून कांयच जर तेचेर एक्शन जायना जाल्यार मागीर मनशाच्या मनात कितें की हेच्या कडेन आतां झगडोन कांय उपयोग ना. सो आतां वयर रावप आनी बी अ पार्ट ऑफ इट. आमी वाट पळोवया केन्ना तरी कितें जातलें म्हणून. एक कोणा तरी कोंकणी कविता आसा केन्ना तरी फातोड जातली अशी म्हणून तुजी याद येयली त्या कवितेची. तुमी वाट पळोवया केन्ना तरी कितें चेंजीस जाता जाल्यार पळोवया. आनी काय उलोवपा ना हेजेर. आनी कांय उलोवपा ना हाजें हांव इतल्याचें थांबतां. तुमकां विचार करपा खातीर म्हाका दिसता खूब मुद्दे आयले आसतले. आमकांय विचार करपा खातीर हातूंतल्यान खूब मुद्दे आयले. आतां आमी प्रत्येक मनीस प्रत्येक गोंयकार वेगवेगळी प्रोफेशना भितर आसतलो. आमी जर्नलिस्ट पूण आसात, तुमी आनी कितें खंयचे तरी प्रोफेशना भितर आसतले. बट अल्टिमेटली हें गोंय आमचें. ह्या गोंया भितर कितें चलता ताचो आमचेर परिणाम जातलो, आमच्या फुडल्या पिळग्यांचेर परिणाम जातलो. हाजी जाणीव दवरून जर आवाज काडपाक जाय जाल्यार काडपाची धमक दाखोवप गरजेची. कारण सायलन्स हें अशी परिस्थिती आसा की मोस्ट ऑफ द टायम इट इज कन्सिडर्ड एज कन्सेंट. एंड वेन इट इज कन्सिडर्ड एज कन्सेंट ऑलरेडी ज्यो गजाली हाता भायर गेल्यात त्यो खंय पावतल्यो हाजो म्हाका दिसता एक प्रत्येक गोंयकारान विचार करपाची गरज आसा. इतल्याचेर थांबता.